सातोलीन हांव तुका पळोवन कोण दिसता सारको गुलशन ग्रोवर. ओ गुलशन ग्रोवर थँक्यू सातोलीन थँक्यू आता तू म्हाका सांग मिस्टर सुनील हांव तुका पळोवंक कोण दिसता. हांव तुका सत सांगो तूच आयकोन स्वता वेळा तुझ्या पातकी तोंडांतल्यान कसल्या तोंडांतल्या त्या पवित्र तोंडांतल्यान जाल्यार राय सांग. तू म्हाका पयस पयस पयसच्यान चलोन येताना एक सलमान खान चलोन येता दिसता न्हय. ना पयस पयसच्यान चलोन येताना तू म्हाका एक साप येता दिसता साप आणि लागीं पावता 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 तू पळोवंक म्हाका एक मागे दिसता मागे यू मीन टू सो फादर ऑफ साप. नो मागे मी मदर ऑफ साप म्हाका एक सांग सातोलीन एक दाखयता हांव तो मांग्यांनी साप कोण दिसत तें इंचान. हे गांवचो लोक म्हाका कोण मानता वायट मनीस ना बरो मनीस ना ना तर कोण मानता एक वरिष्ठ भिराकूळ रानवटी जनवार. कितें हांव तुका पळोवंक जनवार दिसता आणि हांव तुका पळोवंक मादर ऑफ साप दिसता. ओ दॅट मीन्स आयज म्हाका फाल्यां तुका न्हय ना आतां म्हाका रोखडे तुका. सातोलीन कितें तू जाणाय आयज हांवें तुका हांगा कित्याक आपोवन हाडला पळय तो ना तुका सांगो हांव इलेक्शनाक बसता म्हणून क्लबाच्या ना आ? असेंब्ली इलेक्शनाक तू डायरेक्ट असेंब्ली कित्या भितर सरो सरिता. पयलो तूं क्लबा भितर सर मरे आनी पयलो तूं क्लबा इलेक्शनाक बस मागीर तूं पंचायत इलेक्शन बस मागीर तूं जिल्हा इलेक्शनाक बस मागीर तूं असेंब्ली इलेक्शनाक बस आनी मागीर तूं MP आनी मागीर तूं PM. आम गोंयकारां नांव पयलेच फावटी एक गोंयकार गुंडा प्रायम मिनिस्टर जालो म्हणून. गुंडा बरो मनीस सातोलीन आ? ही तुजी आयडिया वायट ना हय. पूण हे सगळे इलेक्शनाक हांव बुसोन प्रायम मिनिस्टर जाता म्हटल्यार हांव म्हातारो जातलो म्हणून आनी आतां कितें इंडिया चलयताय ते भुरगे चलयताय. वाजपेयी कितें भुरगे आहलोलो ना. नरसिंहा कितें भुरगे आहलोलो ना. मनमोहन सिंग कितें 21 वर्सां आहलोलो ना. आनी मागीर जाणटेले मरे आतां मोदी कितें भुरगो. मिस्टर सुनील तू ओय हांव रासल तू हांगा कित्याक आयला तुजे लागीं विचारू तू केन्ना आमच्या घरांतलो भायर सोदता काय म्हणून. तुमचें घर ओय आमचे तू म्हज्या डॅडीचो गोटीस म्हणून म्हज्या डॅडीन तुका आमचें हें घर फुकट रावंक दिलेलें पूण आयज कितलींच वर्सां सरोन गेली तू आमच्या घरांतलो भायरूच सरोना. तू आमच्या घरांत फुकट रावता आनी आमी दुसऱ्याच्या घरांत भाड्यान रावता आमचें स्वताचें घर आसोन. आतां आमी रावतात ते भाटकारान आमकां सांगलां जाता तितले बेगीन घर खाली करात म्हणून. ते पासत हांव तुजे लागीं विचारूंक आयलोलो तू केन्ना आमचें घर खाली कोत्ता काय म्हणून. तुमचें घर ओय आमचें हे घर आतां तुमचें व्हरोन ना हे घर आतां मोजें जालां मोजें हांव तयार ना हे घरांतलो भायर सरोंक. जाल्यार आमी खंय रावतली. जशें परी हांव तुमच्या घरांतलो भायर सरोना तशी तुमी त्या भाटकाराच्या घरांतली भायर सरो नाका. सांग त्या भाटकाराक वच म्हणून कोटा उपरांत तो चलता म्हटल्यार सुई म्हातारो जातलो आनी भाटकारूय मरून येतलो. जशें परी तुमचो डॅडी म्हाका घरांतलो भायर सर म्हूण सांगून मरून गेला उपरांत ऑटोमॅटीक तें घर तुमकां पडटलें जशें परी तुमचें घर म्हाका पडलां तशें. कोण सांगता आमचें घर तुका पडलां म्हणून. तू म्हज्या डॅडीचो गोटिस्ट म्हणून म्हज्या डॅडीन तुका हें घर फुकट रावंक दिलेलें फकत तुजें चुरचुरे करून तुका तुज्या भावान घरांतलो भायर घातला देखून. तुकाच दिवंक जाय आमचें घर आनी जरी तर तूं आमच्या घरांतलो भायर सरोना जाल्यार कितें करतलो पुलीस कंप्लेन करतलो कोर्टान येतलो वच काय तर तुमच्या डॅडीन म्हज्या लागीं एग्रीमेंट करूंक जाय आसलो आनी वर्साच्या वर्साक तो एग्रीमेंट रिन्यू करूंक जाय आसलो. आतां इंडियेच्या कायद्या प्रमाणे तुज्यान म्हाका कांयच करूंक जायना. होच कायदो बरो लागता आमचे इंडियेक म्हाका. घर कोणाचेंय जावं कोण रावता ताचें तें घर जाता. रावता ताचे घर जाता होय आणि घेऊन भोवता ताची बायल जायना. तू कितें म्हणूंक सोदता. समज तू हांव तुगेलो ड्रायव्हर होय. हांव तुगेले बायलेक दीस रात हिंगा तिंगा घेवन भोवता होय. तुझे बायल मुगे चापा जायना. हे कायदे कोणे केल्यात. अरे तेच बायलेचो तोच घो म्हणून मॅरेज सर्टिफिकेट आसता आणि हे घर ताचे म्हणून ताचे लागीं घराची कागदां आसा तरी आसतना तू म्हणटा हे घर तुझे म्हणून. होय हे कायदे कोणे केल्यात. वगिराव एक सांग कितें घर भाटान आसा काय भाट घरान आसा. घर भाटांत आसा. घर भाटान आसा आणि घराची आणि भाटाची कागदां ताचे लागीं आसा तरी आसतना तू म्हणटा हे घर तुझे म्हणून. होय हे कायदे कोणे केल्यात. वगिराव वच आनी गव्हर्मेंटाक विचार. हेच चलता आमचे इंडियेक. घर कोणाचेय जावं कोण रावता ताचें तें घर जाता. अशें मोबायल दिता गेलो एक फोन कोता. म्हजो मोबायल जाय हय. घे फोन कोणाक कोत्ता. मोदी म्हणटा का.
एक सांग किती तू ख्रिस्ताव ओय देवाचे कृपे म्हणजे आमचे पाद्री एक घे मरे एक पाद्री एक इगोरचे 5 वर्ष 6 वर्ष 7 वर्ष 8 वर्ष राहताय पण पाद्री केना सगळं आहे मरे इगोरचे आपल्या घे म्हणून हांव पाद्री न्हय मिस्टर सुनील जेका मोगान करूंक जाता ते रागान जायना मोगान तुज्यान दुसऱ्या पासो जीव दिवंक जाता जाल्यार रागाच्या वेळार तुज्यान दुसऱ्याचो जीव घेवंक जाता मोगान दिवप आनी रागान घेवप हे एक सारखे न्हय दुसऱ्या पासो जीव दिवंक हांव नको पूण दुसऱ्याचो जीव घेवंक हांव जाणा जाणा हांव तुवें एक न्हय पूण 2 खून केलेले आसात म्हणून मिस्टर सुनील दुसऱ्याचो जीव घेतना तूं हांसलो जायत पूण ज्या दिसाक तुजो कोण तरी जीव घेतलो तेन्ना तूं रडटलो तुवें दुसऱ्याक सुरयो तोपल्यात जायत पूण ज्या दिसाक तुजो जीव घेवंक कोण तरी सुरी भायर काडटलो तेन्ना ती सुरी तुका तोपच्या सादी तूं बोग मारतलो जाणा जो बरें जिवीत जियेल्यार मरणूय बरें मेवता आनी वायट जिवीत जियेल्यार मरणूय वायटूच मेवता म्हणटात बरो जावंक वेळ लागता पूण वायट जावंक वेळ नाका म्हणून पूण ना जरी तर तुका बरो मनीस जावंक जाय जाल्यार आयजूच तान तुज्यो सगळ्यो वायट सुयो सोडून दिवन फाल्यां तान तुज्यान एक बरो मनीस जावं येता आगोस्तीन बरो मनीस न्हय पातकी तो एके बायलेक घेवन आसलो आंकवारपणान ताका एक पूत आसलो 350 आनी 4 वर्सांक तो जल्मलो आनी शेकी आपले सगळे पातकी जिवीत सोडून दिवन 390 आनी 6 वर्सांक तो बिशप जालो आनी 430 वर्सांक तो सोंपलो 7 ऑगस्टीन तो इगोज मातीचो व्हडलो दोतोर जावन गेलो जाल्यार हे सगळे तूं म्हाकाच कित्याक जाता सांगता जाल्यार तुजें जिवीत बदलूंक तुजें तें तुका दवर दुसऱ्याचें तें दुसऱ्याक पावय आनी देवाचें तें देवाक दी तोरूय आसतना हे सगळे तूं म्हाका मिस्टर सुनील हांव तुजे लागीं विचारूंक आयलोलो तूं केन्ना आमचें घर खाली कोत्ताय काय म्हणून परत येवचो ना पूण परत तूं येतलो म्हाका सांगो कितें म्हणून तूं तयार आसा म्हूण आयजूच आमचें घर खाली करूं Shut up and get lost! Get out, I said! Get out! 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 आमगेलो ओल्ड मॅन दिसता सातोली भोगता ते सुणे केन्नाच कास मारिना न्हय रे आदली सुणी मानातली आता सुणी माताय गुड नाईट राव म्हजो मोबायल दिवंक ना तुवें कोण सांग आता मोबाईल तुगे मू जाती हा म्हणतो मोबाईल मुगे जालो मरे आनी कसो जावंक जाता कित्याक जावपा जायना रे तेंगे घरा रावन हे तुवें घर तूं तुगे करून जात जाल्यार ओ हाती आणलोय तो मोबाईल मुगे जावपा जायना हे काय ते कोणे केल्या तुजी पायन केले Shut up! शेली शेली तूं आतां बेदबाग घेवन खंय वता शेली परत मुंबई म्हजे भयणीशी हांव गोंया आयिल्ली तुजो बदलो घेवंक पूण आतां हांवें तुका बक्षिलो म्हणटच हांवें चिंतला परत मुंबय वचों जरूय तुवें म्हाका तुजो सांगा दिवंक ना आनी केन्नाच दिवची ना कारण देवान 2 न्हय पूण फक्त एकूच कालीस दिला ते फक्त एकटाकूच दिवंक 2 जाणांक न्हय एका काळजान एकल्याकूच स्वाद आसा 2 जाणांक न्हय एका काळजान एकल्याचोच करून मोग करूंक जाता 2 जाणांचो न्हय काळजांतली आशा मात म्हजे काळजांतूच उरली शेली कित्याक तुवें दुसरे वस्तूची आशा केलेली देखून सुनील वेता पूण वेच्या आदी तुजी एक वस्त म्हजे लागीं आसा ती हांव तुका परत दिवंक सोदता म्हजी वस्त आनी तुजे लागीं आसा कसली वस्ती शेली ही तुजी सुरी ओ म्हजी सुरी कित्याक ती म्हाका हांवें तुका बक्षिलो जाल्यार सारकें तुजी म्हजी सुरी म्हजे ताब्यान कर घे सुरी थँक्यू शेली तुजी सुरी. कितें केलें 30 वर्सां आदी तुवें केलेलें तेंच आयज हांवें केलां त्याच जाग्यार केलां आनी त्याच डेटीकूय केलां 20 तारीख ती एप्रिलाची आजच्या दिसाक तुवें म्हज्या आईला जिवेशी मारलो सांगलेलें तुका हांवें ह्याच गार्डनान हांव तुका मातिली म्हणून फक्त आयच्या दिसाक रावताली हांव पण तूं म्हणटाले म्हाका बक्षिलो म्हणून की हांवें तुका फट मारलेली आपल्या नागाक मात दिल्यार नागी केन्नाच बक्षिना मामी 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 तुवें कितें केलें तुवें सुशांताचो खून केलो तो सुशांत न्हय बाबा तो सुनील सुनील मामी दी ना बाबा कितें चोड बरें जालें तूं पावत
पळय शरीर म्हाका सुरी तोपल्या ताका एरेस्ट कोर ना इन्स्पेक्टर ना आपल्याक सुरी तोपल्या म्हणून तो बॉम्ब मारूक लागलो त्याच वेळार हांव पावून सोली ताणे म्हाका गोट आपले वेगेन दवरले आपल्याक सारवार कर म्हणून तो म्हजे लेगी हात सोडून बॉम्ब मारूक लागलो म्हजे कारकाराचो बेस्ट फ्रेंड म्हाका तेचे चुचुरे दिसले आणि हांवें ती सुरी भायर काडली इन्स्पेक्टर एम्ब्युलन्साक फोन करून सोदी हांव पूण बॅड लक म्हजे लागीं नासलो म्हजो फोन फोट मारता ते फोट मारता त्या दिसाक तुवें कोर्टान मारलेली तशीच मारल्या न्हू आमी फोन म्हाका सारवार करात एम्बुलन्साक फोन करात म्हाका मरोंक नाका म्हाका जियेक जाय तुम्ही खंय आसात म्हाका सोडून वचो नाकात म्हाका सारवार करात एम्बुलन्साक फोन करात तुम्ही खंय आसात म्हाका कांय दिसना म्हाका इन्स्पेक्टर हांव तुका सच सांगता हांवें केलो ताचो खून पूण आतां तुज्यान म्हाका एरेस्ट करूंक जावचें ना आनी कोर्टाच्यानी म्हाका सजा दिवंक जावची ना कारण तुमकां प्रूफ जाय आय विटनेस जाय सो तुमच्या लागीं ना आसा कुणाचाच तुझ्या तोंडात तुवें सांगला न्हय आपूण सच सांगता आपणे केला म्हणून ताचो खून त्या दिसाकूय हांवें तुका सांगलेलें ताणेंच म्हज्या घरकाराचो खून केला म्हणून फोट न्हय ना तर तुजेर कित्याक घालूंक ना हांवें तुवें केला म्हणून त्या वेळार तो तुवें तर पावत चललो तुवें इन्स्पेक्टर जेव्हा म्हज्या मामीन कितें केलां तें सारकें केलां जो कोण दुसऱ्याचो जीव घेता ताचो जीव घेवंक जाय जो कोण दुसऱ्याक थारान मारता ताका थारान मारूंक जाय लासून मारता ताका लासून मारूंक जाय आनी तोपून मारता ताका तोपूनूच मारूंक जाय कारण दूख कितें ती जीव वेतना कसली दूख जाता कसले वळवळे पडटा ते ताकाय गोवंक जाय ना तर असले गांव केन्नाच फुडें जावचे ना आमचे इंडियेक आमचे इंडियेचे कायदे मावलेच्या घरा पोरी जाल्यात जशे ते मावलेच्या घरांतल्यान मोठे गांजील आसात ते सोपेपणी पासार जावन वेतात आणि बारीक मूस आसात ते फारोन उरतात तेच पोरी इंडियेच्या कायद्याक गरीब लोक आसात तो फारोन उरता आणि दुडवांकार सोपेपणी पासार जावन वेतात कायदे म्हणटात ते सगल्यांक एक सारखे आसोंक जाय हांगा पळया म्हज्या डॅडीचो गोट इश्ट म्हणून म्हज्या डॅडीन सुनिलाक आमचें घर फुकट रावोंक दिलेलें पूण सुनिलान कितें केलें इतली वर्सां फुकट आमच्या घरांत रावोन ते घर आपले केले घर बाराची कागदां आमचे लागीं आसोनूय इंडियेचे कायद्या प्रमाणे ते घर ताचे जाले हे कसले आमचे इंडियेचे कायदे पयलो खून सुनिलान प्रिन्सिपल मेंडोन्साचो केलोलो पूण दुसऱ्यांनी पयलेली गोवाय ना म्हणून कोर्टान ताका पयले फावट सुटका दिलेली दुसरो खून म्हज्या मामीच्या सांकराक ताणें म्हज्या डॅडीचो खून केलोलो पूण म्हज्या मामीच्या लागीं दुसऱ्यांनी पयलेली गोवाय नासली आनी काकास लागून कोर्टान ताका दुसरे फावट सुटका दिलेली जाल्यार हांव विचारता दुसऱ्यांनी पयलेली गोवाय ना म्हणून क्रिमिनलांनी लोकांक मारीत रावपाचे आनी कोर्टान ताका सोडीत रावपाचे हे कसले आमचे इंडियेचे कायदे हांव म्हणूना सगळेच आमचे इंडियेचे कायदे बरे न्हय म्हणून आसात जायते बरे कायदे आसात जाता जाल्यार हे चुकीचे कायदे आसात ते बोतला ते चुकीचे कायदे तेन्ना कोणूच आमचे इंडियेचे कायद्याक वांकडे बोट लागून केन्नाच कोणूच करचो ना हे कसले इंडियेचे कायदे हे इंडियेचे कायद्याक कोर्ट आसा हे कायदे कोणे केल्यात